Hello and welcome to RDX Goa News Bulletin with me Vidhi. Let's take a look on today's headlines. College students stage agitation under the banner of Voice of Students. Students demand immediate action against mental harassment. Mayam will now see efficient development, Anand shared. Retired teacher Milind Madgud questions fulfillment of promises in budget when government do not have funds to pay pensions of retired teachers. And now the news in detail. Students from the colleges of all over Goa stage agitation at Azad Maidan, Panjim under the banner of Voice of Students. Students expressed their protest against the mental harassment of college management. Students demanded that college management should stop the mental harassment of the students. The students threatened that the professors will have to face the chaos if the mental torture is not stopped. Yashwant Parab reports from Panjim for RDX Goa. आज हांगा आझाद मैदानार जे गोयचे विद्यार्थी जमल्यात ते तांच्या हक्कांच्या खातीर जो तांचेर मानसिक अत्याचार जाता, मेंटल हरासमेंट जाता तो बंद करात ही मागणी घेवन जर आमी जे पेपर बरयतात ते पेपर आमकां पळोवपाक दिनात, ते पेपर आमकां पळोवपाक दिवची ही मागणी घेवन म्हणजे एग्जामिनेशन सिस्टमान ट्रान्सपरन्सी हाडात हो मुद्दो घेवन त्या फी वाडीचेर खंय तरी आळो हाडचो ही मागणी घेवन फाटली 30 वर्सां गोंयांत स्टुडंट मुवमेंट म्हणटा तो ह्या प्रिंसिपल ह्या प्रोफेसर ह्या मॅनेजमेंटाची हुकुमशाय गोंयचो विद्यार्थी सोंसता. आमचे प्रोफेसर्स जांकां आमी देव मानिल्ले, गुरू मानिल्ले तेच जर आमचेर गरम गरम कॉफी उडयतात जाल्यार आमी आयकून घेतले. तेच जर आमकां धमकावपाक शिकयतात, तूं आपूण सांगता तें करना जाल्यार आपूण तुका फेल करतलो. फक्त इतलेंच न्ही, जाल्यार पेपर भायर गेले दुसरे प्रोफेसरा मरान गेले जाल्यार ताका फोन करून सांगतलो बाबा आय विल मेक इट शुअर दॅट यू डोंट क्लियर दिस सेमिस्टर. आनी तो एक्सटर्नल एग्जामिनर म्हजो फ्रेंड आनी त्या एग्जामिनराक आपूण सांगतलो की बाबा तुका फेल कर. ही लायकी आयच्या गोंयच्या प्रोफेसराची जाली. आमकां कॉलेजींनी शिक्षण दितात काय धमकावपाक शिकयतात. आनी आज असो वेळ आयला की सगळ्या भुरग्यांक रस्त्यार देंवचें पडलां आनी ह्या भुरग्यांचो आवाज आतां कितें ते ह्या प्रोफेसरांक सांगतलो आनी मॅनेजमेंटाक सांगतलो. 10 मार्चाच्यान गोंयची विद्यार्थी चळवळ आमी परत सुरवात करतात आनी हो गोंयचो विद्यार्थी जो मेरेन ताजे प्रस्न सोडयना तो मेरेन ओगी बसचो. आमी आज फक्त आमी तांकां सांगतात, आमी फक्त तांकां रिक्वेस्ट करपाक हांगा जमल्यात की बाबा हें बंद करा. जर आज हांगा जमिल्ल्या खंयच्याय भुरग्याक टार्गेट केलो वा टॉर्चर केलो वा गोंयच्या खंयच्याय भुरग्याक परती धमकी दिली जाल्यार भुरगे आझाद मैदानार येवपाना, त्या प्रोफेसराच्या टेबलाच्या मुखार वचून निगाणे घालतले. The development of Mayam village will now happen efficiently as the major hurdle of the evacuee property has been cleared by the government by passing a bill in the assembly, said Deputy Speaker Anand Shet. Sudesh Mayakar reports from Mayam for RDX Goa. गोवा मुक्तीच्या 52 वर्षाच्या कार्यकाला उपरांत गेल्या कित्येक वर्सां ज्या घटनेची किंवा प्रसंगाची मयमवासीय मोठ्या आतुरतेन वाट पळयताले ती म्हळ्यार मयमवासीयांक मुक्ती दिवपाक, स्वायत्तता दिवपाक एक परिपूर्ण अशा कायद्याचे गठण जावप, परिपूर्ण असो कायदो येवप हे अत्यंत महत्वाची गजाल आसली. आयज जो कायदो गोवा विधानसभेन संमत केल्लो आसा, द गोवा एबॉलिशन ऑफ प्रोप्रायटरशीप टायटल ग्रँट ऑफ लँड 2014 ह्या कायद्यान अंतर्गत ही गरज भागून येयल्ली आसा अशें म्हाका दिसता. माननीय मुख्यमंत्री श्री मनोहर पर्रीकर हांच्या फुडारपणा खाला तयार जाल्लो हो मसुदो आज गोंय विधानसभेन संमत जालो. कायद्याचें स्वरूप ह्या मसुद्याक मेळ्ळें. तेच्या पयलीं मंत्रिमंडळान हेका संमती दिल्ली आनी काल ह्या कायद्याचे ह्या मसुद्याचें रुपांतर कायद्यान जालें. गोंय मुक्त जालें. पुणून मयमवासींच्या गळ्या भोंवती आसलेलो
पोर्तुगीज सत्तेच्या अंमलाचो पास जो आहा तो त्या वेळार सुटलो ना. स्थलांतरीत मालमत्ता म्हणून जाहीर जाल्ली मयवासियांचीच आसलेली जमीन आज त्या वेळार कस्टोडियनच्या अंमला खाली आयली आणि जो विकास फुडें वचपाक जाय आसलो तो विकासा पासून मयवासी वंचित उरलो. When the government has kept the pension of retired teachers on hold due to lack of funds in government treasury, then how the government is going to fulfill the promises made in the budget, questioned retired teacher Milind Madgud. He even threatened to take legal action if his pension is not released within 15 days. Nilesh Naik reports from Ponda for RDX Goa. आमगेली लीव एनकॅशमेंट पूण आमी लीव जी घेतात ती आमी दवरतात अप टू 300 days. मागली 292 days लीव आमी दवरली 32 वर्सां सर्विसाची. तुका आतां म्हाका लीव एनकॅशमेंट मेळपा जाय आशिल्लें. तेगेली फायल ऑलरेडी 12 डिसेंबराक ती अकाउंट डिपार्टमेंटाक पावली. देखून ती फायल 2 म्हयने कित्याक उरली म्हणून हांवें चवकशी केली. डिलिंग हँड जी आसा तेणें सांगलें की सगळें तुगेली फायल क्लियर आसा पूण आमचे कडेन पयशे ना, फंड ना. हांव म्हणटा म्हागेली तर दिव रक्कम ही हक्काची, ही म्हाजे उपकार न्ही, कोणाचे पांय पडूं न्ही. हांवें 32 वर्सां काम केल्यार तेजी रक्कम एमावंट ती दिवपाक जर तुमचे कडेन फंड ना जाल्यार तुमी आतां बजेटाची घोशणा केल्या ताका खंयचे फंड हाडटले हें म्हाजें सारको सगळ्या सरकाराक उत्तर. अशें दिसता की ह्या सरकाराक आमचे पयशे दिवपाक जर फंड ना जाल्यार तुमी पयशे खंयचे दितले. आनी विदीन 15 days म्हागेले जर पयशे दिना जाल्यार म्हाका लिगल प्रोसिडींग करचें पडटलें. अशें म्हणून विथ इंट्रस्ट हांवें मागलें. आमी सिनियर सिटीजन पेन्शनाचेर जगतात आनी आमकां आतां फाल्यां कितें काय म्हळ्यार कोर्टाक वचपाची पाळी ह्या सरकार आमच्या हाडल्या. Let's take a short commercial break. Stay tuned. Comfortable stay, presidential and executive suites, essentials, safety of your belongings, modern baths, showers and jacuzzi, (25x) conference room, one-up lounge bar with disco lights and DJ music. Restaurant managed by Mumbai's famous Uncle's Kitchen, tasty and tantalizing dishes. Cable TV screens, all in friendly and air-conditioned environment at Amunkar's Boutique Hotel, DB Bandodkar Road, Miramar, Panji, Goa. Emotion, one-stop location for all your needs. A huge collection of custom gifts for your family and friends. Shop for any occasion, weddings, birthdays, anniversary and much more. Express your deepest love with a thoughtful gift from our store. Unique and creatively designed gifts, only at Emotions. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेव नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. चांदण्या
हात फिरताना धुंद चांदण्या रात्री रोमांच रोम अनगात्री लाघवी तुझे स्मित छेडती नवे गीत चंद्रगीत चंद्रगीत चंद्रगीत. या माझ्या स्वप्न महाली क्षण रंगले मन दंगले जादू तुझ्या स्पर्शाची मी प्रेम रंगी रंगले उमलली नवी एक प्रीत चंद्रगीत चंद्रगीत चंद्रगीत. आतिथ्य आणि स्मित म्हणजेच हॉटेल चंद्रगीत. आरामदायी प्रशस्त एअर कंडिशन खोल्या, केबल टीव्ही, शॉवरची सोय, मध्यवर्ती ठिकाण पणजी म्हापसा महामार्गावर पदवरी गोवा इथे हॉटेल चंद्रगीत. Welcome back. Chief Minister Manohar Parrikar appealed to the farmers to go ahead with cultivation of watermelons without any hesitation. He was speaking during the inauguration of watermelon demonstration project at Parra. Kalangut MLA Michael Lobo was present during this occasion. Gautam Shirodkar reports from Kalangut for RDX Goa. ते काळिंग हांवें जे जगभर फामाद केला, खूब जाणांक खबर ना सांगता. ल्हानपणान जेन्ना आमी येताली तेन्ना नारायण पळय आहा तो आमचे कडेन मायाच्या म्हयन्यान आमकां ते सगळे मळ्यार आपयताले आनी आमकां काळंगां खावंक घालताले. सगळ्यांत व्हडली काळंगां आसताली जी आमकां गॅरंटी आशिल्ली की आमकांच मेळटली म्हणून. पाटलो आसतालो तातूंत बियां तुकची पडटाली आमकां, कारण फुडल्या वर्सा लावपाक ज्यो बियो जाय पडटाल्यो पळय त्यो ते घेताले. ह्या देशानूय आमचे ते मनशाची रिसोर्स आहा ताकाय आमकां परते जनरेट करचे पडटले. ते करतले जाल्यार बरो विचार करचो पडटा. चोरतले म्हणून लावप ना अशें करूं नाका. चोरतले चोरूनी कितले चोरतले. इतलें सांगूंक सोदता की कितली वर्सां जाली आमच्या गांवांत वॉटरमेलनाक आमी फेमस आनी खंय तरी एक कंपनी फुडें सोदता तितून पोरीचे सगळे आदले होडेगाड आमचे वॉटरमेलन लावपी आनी शेतकार मेवता आनी हो आमचो वॉटरमेलनाचो प्रोग्राम जो इतली वर्सां लावन येयल्लो आहा तो फुडें व्हरपाक आमी वावुरता. आतांच सांगला की आमची पोर्रीची सीड व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा. म्हाका पयलें कळोवन दिलें की पोर्रीची सीड डेव्हलप केल्या म्हणून, पूण आतां कळला की पोर्रीची सीड अजुनूय डेव्हलप करूंक ना. We started this project in 2010. So far we have reached more than 50 villages in Goa. This year in Parra village we have taken up this watermelon demonstration project in which about 33 farmers are supported. Our basic objective is to support the farmers to sustain this crop and earn more income from this crop. A photo speaks 100 words. A photojournalist can express many things with his single click, said Chief Minister Manohar Parrikar. He further said that the concept of Sushant Forever could be made broad. He was speaking during the valedictory function of Sushant Forever photography competition. Gautam Shirodkar reports from Panjim for RDX Goa. आशिल्ल्यापेक्षा चड जानोत कलर येतात तुमचे, म्हणजे नाशिल्ले कलरूय येतात. दोळ्याक म्हाका जितले पळय कलर दिसता ताज्यापेक्षा प्रत्यक्ष फोटोग्राफीन कलर चड भावतात, चड बरें दिसपाक आसता. त्यामुळे फोटोग्राफीचेर जेन्ना तुमी एखादें पर्यटन क्षेत्र पळयता आनी थंय वचून तुमी मजा मारतले म्हणून बरे 2 दीस एन्जॉय करतलो म्हणून थंय वता पळय तेन्ना चित्र वेगळेंच आसता. त्यामुळे फोटोग्राफ पिक्स अप गुड एज वेल एज समटायम बॅड more prominently and cover big news report in one photograph. The पान भरलेलो मजकूर जितले सांगिना तितलो एक फोटोग्राफ सांगून येता. त्यामुळे म्हाका दिसता फोटोग्राफीची इम्पॉर्टन्स चड आसा किंवा फोटोग्राफी आसत. इट हेल्प्स गव्हर्मेंट. म्हाका दिसता सुशांत फॉरएवर हाजो इफेक्ट आतां आमकां वेगळ्या पद्दतीन बदलूंक जाय. आय डोंट थिंक इट इज एनी मोर
individual person's remembrance. It will remain. One of the major point will remain that a particular person who had done some good things and who was dedicated for photography, ताजी मेमरी म्हणून आमकां काही गजाली फुडें व्हरच्योच पडटल्यो. पण I think we should expand Sushant Forever concept. Aminet Fiberglass Industries India Private Limited at Bicholim has shut down its operations illegally and employers are not paid their salary. Therefore, a thorough investigation should be done in this matter, requested Labour leader advocate Ajit Singh Rane. Agitated employees have taken decision of observing one-day agitation as police officials have failed to do investigation in this matter. Gautam Shirodkar reports from Panjim for RDX Goa. जी प्रेस कॉन्फरन्स आपली आसा गोवा ट्रेड युनियन कन्वेन्शन MNC फायबरग्लास इंडिया इंडस्ट्रीज लिमिटेड नावाची मल्टीनॅशनल कंपनी नावेली आमोणा ह्या कंपनीन कितें केल्लें आसा तेंची जी कंपनी आसा तेजे एस्टॅब्लिशमेंट नावेलीचे ते इलिगली तेंच्यांनी हे एस्टॅब्लिशमेंट बंद पडलेले आसा. कंपनी जेन्ना सुरवात करता गव्हर्मेंट कंपनीक हेल्प करता तरेतरेचे तांकां अंडर सिंगल विंडो सिस्टम जी आसा तांकां सगळ्या पद्धतीची फॅसिलिटी दिता म्हणजे इन द नेम ऑफ इंडस्ट्रियलायझेशन पॉलिसी अशा पद्धती दिता. पण ज्यो कंपनी सरकाराच्या मान्यतेन सरकारा कडल्यान वेगवेगळ्या पद्धतीचे कोऑपरेशन जाता तितले फास्ट तेंचे स्टार्ट करता त्या कंपनीचे स्टॅट्युटरी ड्युटी आसा एज पर द इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट ऍक्ट जो आसा न्ही त्या प्रमाणे तेंचे अशें आसा की नो इंडस्ट्रीज कॅन बी इलिगली क्लोज डावन. जी MNC फायबरग्लास इंडस्ट्री जी आसा न्ही नावेलची इट वॉज वन ऑफ द बेस्ट परफॉर्मिंग इंडस्ट्री. पण लोकल मॅनेजमेंट जे आसा सालगांवकर कंपनी आनी तेचो जो MD जो आसा मिस्टर हलकर तेंच्या हांगासर कितें केलें सगळे मिसमॅनेजमेंट केलें. तेंचे बाकीचे 70% ऑफ द शेअर होल्डर जे आसा न्ही तांकां मिसगायड केल्ले आसा आनी ताका लागून ही कंपनी शेवटी बंद पडली. आतां ताका लागून कितें कामगारांचेर आनी तेंचे जे कुटुंबी आसले न्ही तेचेर मोठो म्हणजे उपासमारीची पाळी येयली अशा पद्धतीचे जाले. फाटली 9 म्हयने तेंच्यांनी काम करून सुद्दां तांकां अर्न सॅलरी म्हणजे केल्ल्या कामाची तांकां जी सॅलरी मेळपाक जाय ती फाटल्या 9 म्हयन्याची तांकां सॅलरी मेळूंक ना. तेंचो जो PF कॉन्ट्रिब्युशन आसता म्हणजे ते तांकां कॉन्ट्रिब्युशन मेळूंक ना. तेंचे ESIचो प्रिमियम आसता तो कंपनीन भरूंक ना. कंपनी जेन्ना बंद पडटा तेन्ना एक तर कंपनीन तांकां व्हॉलंटरी रिटायरमेंट स्कीम दिवपाक जाय ना जाल्यार तांकां लायफ टायम सर्व्हिस करियर बेनिफिट दिवपाक जाय. Mayam Nagrik Kruti Samiti has finally succeeded in its agitation of Mayam evacuee property issue. All the members of Mayam Nagrik Kruti Samiti and residents of Mayam gave all the credit of journalists and their freedom fighters for their great contribution in solving the Mayam evacuee property issue. Sudesh Mayekar reports from Mayam. भूविमोचन नागरिक कृती समितीन जे आंदोलन उबें केल्लें त्या आंदोलनाक आज यश मेळिल्लें आसा. आतांच संपन्न जाल्लेले विधानसभेन मये मुक्ती खातीर गोंय सरकारान एक विधेयक संमत केल्लेलें आसा. दी गोवा एबोल्युशन ऑफ प्रोप्रायटरशीप टायटल एंड ग्रांट्स ऑफ लँड 2014 अशें ह्या बिलाचें नांव आसा. आनी हें बील काल विधानसभेन सगळ्यांच्या सहमतीन संमत जाल्लेलें आसा. आमी गोयचे माननीय मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर यांचे आभार व्यक्त करतात आणि त्यांच्यानी जे आमकां आश्वासन दिल्लें की येणाऱ्या विधानसभेन तुमचो प्रश्न जो आसा हो प्रश्न आपण सोडयता म्हणून. आमची सदांच मागणी आसली की मया गांवाचेर जो कस्टोडियन कायदो लायिल्लो आसा वो कस्टोडियन कायदो रद्द करात. तशेंच मयाच्यो जमनी ज्यो आसा ह्यो सगळ्यो जमनी मयाकारांच्यो आसा. पोर्तुगीज सरकारा वेळाचेर ह्यो सगळ्यो जमनी पोर्तुगीज सरकारान आपल्या ताब्यान घेवन त्यो पोर्तुगीज मनशांक दिल्ल्यो. त्यो सगळ्यो परत घेवच्यो आनी त्या खातीर एक कायदो करचो अशी आमची सातत्यान मागणी आसली. म्हणून गेली 22 वर्सां मये भूविमोचन नागरिक कृती समिती स्थापन जाल्या नंतर सतत प्रत्येक सरकारा कडेन आमची हीच मागणी घेवन आमी वयताले. पण सत्तेचेर येणारे प्रत्येक सरकार जे आसा हें सरकार फक्त आश्वासनां दिवन हो प्रश्न जो आसा हो प्रश्न फुडें धुकलताले. पण भारतीय जनता पक्षाचे सरकार सत्तेर येना फुडें माननीय मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर यांचे कडेन ज्या वेळाचेर आमी चर्चा केली त्या वेळाचेर तेंच्यांनी सांगलें की तुमी भियो नाकात, तुमकां जाय तसो कायदो जातलो. आनी आमकां आनंद जाता की मये गांवाचेर आसलेलो कस्टोडियन कायदो वचून
मयाच्यो जमनी ज्यो आसा ह्यो जमनी आज परत मयेकारांक मेळ्ळ्या. Let's take a short commercial break. Stay tuned. कसलोय समारंभ आसूं वा कसलोय सुवाळो आसूं, सगळ्यांची एकूच पसंत संजय फॅशन सेंटर. रेडीमेड सूट, शेरवानी, कुर्तास आणि लग्न सोहळ्याचे कपडे तुमच्या गरजेप्रमाण आम्ही ऑर्डर घेतात. संजय फॅशन सेंटर, सिंडिकेट बँके लागी बेती. सलोनी लेडीज वेयर, a new extension store of Sanjay Fashion Center, specialist in kurtis, jeans, dress material and innerwear. Next to Police Outpost, Betim, Bardes, Goa. Contact 777-3927-152. Mallikarjun Caterers. We accept soft drinks, ice creams, veg and non-veg buffet orders for weddings, birthdays and other occasions. We also undertake pandal and stage decorations with lightnings. Contact Anand Bandekar, Pansolem, Concon, Goa. Phone number 3130-178, 9823-524014 or 9405166141. Mallikarjun Caterers. Welcome back. Vasco Police has arrested 25-year-old boy under section 372 and 376 for allegedly molesting an underage girl from Vasco. Vasco Police give more details on this matter. Kiran Borkar reports from Vasco. काल एकले चेडवाची आवय येयली, आमचे मायनर चेडवाची आवय येयली आनी तेणें आमकां कंप्लेन दिली की ते चेडवाक रेप केला म्हणून. एक 25 years old. ताका लागून ते हितून ते 25 years old चेडाक आमी अरेस्ट केला. आनी आतां कितें फर्दर म्हणजे आतां मेडिकल आमी सगळे करतले आनी फुडली कारवाय आमची चालू आसतली. ताका 342 wrongful confinement, 376 of IPC and 811 of Goa Children Act and Section 4 of POSCO Act लायला. Malaria awareness drive was held at Kolmarad, Margao. This awareness drive was conducted through Health Department to create awareness about malaria and get this disease under control. Mandar Nayak reports from Margao. Drive केल्ली आसा with the help of Health Department. ही सामकें गरजेची जावन गेल्ली कित्याक जायते कडेन वॉटर स्टॅग्नेशन जाता आनी तेच कारणान मॉस्किटोज जावं ती मलेरियाची जावं फिलेरियाची जावं डेंगू ऑल सॉर्ट्स ऑफ डिजीज जी मॉस्किटो वेक्टर बोन आसता तेका कंट्रोल करपा खातीर आमी हो ड्रायव केल्लो आसा हेल्थ डिपार्टमेंटा मार्फत. मेन आमचो जे ह्या एरियाक वॉटर स्टॅग्नेशन जावपा कारण म्हणल्यार की आमचे वॉटर टेबल हाय आसा. दीस इज द लोअस्ट पॉयंट ऑफ एंटायर सिटी आनी हिंगा सिवेज कनेक्शन सद्या ना. एक बरी गजाल आतां हे दिसा जावपा लागले म्हणजे गव्हर्मेंटा थ्रू की सिवेज लायन घालपाक ऑलरेडी सुरवात जाल्ली आसा आनी इट इज गोईंग ऑन वॉर फुटींग म्हणल्यार जाता. कित्याक इतली वर्सां आमी बॉब मारताले ह्या बिल्डिंगाच्या सोसायटीक हायकोर्टान देखून पयशे मोडपा पडले ह्या प्रॉब्लेमा लागून. आनीक हें आतां फायनली जावपा आसा हेजी आमी आशा करता की तितले बेगीन जातले म्हणून सिवेज नेटवर्काक. आज आमची हेल्थाची टीम डॉक्टर संजय दळवीच्या यांच्या डायरेक्शना खाला प्री मॉन्सून ड्रायव्ह जाका आमी म्हणटात तो त्या प्रोग्रामा अंडर हांगा आज आमी आयिल्ले आसात. आमचे जवळ जवळ 10 स्प्रेयर आसा, 10 सर्वेलन्स वर्कर, सर्वेलन्स सुपरवायझर, फिलेरिया सुपरवायझर, सर्वेलन्स इन्स्पेक्टर, हेल्थ एड्युकेटर आनी एक डिस्ट्रिक्ट एंटमॉलॉजिस्ट ती आमचे बरोबर आसा हांगा, ती दुसरे कडेन गेल्ली आसा. आनी ही ड्रायव्ह आमी जी आज दवरल्या ती प्री मॉन्सून प्लॅनिंग एज अ पार्ट ऑफ आवर प्लॅन प्रोग्राम जो आमी प्री मॉन्सून पयलीं मलेरिया इरेडिकेशन किंवा वेक्टर बॉर्न डिसीज इरेडिकेशना खातीर आमी जो काम करतात जी आमी तयारी करता त्याचा भाग म्हणून केल्ले आसा. Vasco residents nabbed a youth namely Santosh for snatching a chain from a woman's neck and handed over to the Vasco police. Further investigation is on in this case. Kiran Borkar reports from Vasco. फोन कॉल येलो की एकला चेन स्नॅचिंग करता आसतना दवरला म्हणून त्या बद्दल आमी एकल्याक काल अरेस्ट केलो आनी ताका 379 5011 प्रमाणे अरेस्ट केला. कंप्लेनंट सबरिना कोरिया म्हणून ते मिसा गेले चर्चीन मिसा गेल्ले
ते वयता आसतना ताका तेणें अटॅक केलो आनी चेन काडपाचें पयलें तेन्ना लोकांनी ताका धरलो आनी ते संतोष म्हणटा ताका अरेस्ट केला. भायर फादर मेळ्ळो आमकां. फादराक हांव उलयतालें. फादरांनी कळयलो म्हूण हांव म्हणल्यार वचपाक भायर सरतलें. भायर गेट मेन एंट्रन्साकूय बी आहा फादर पयलो आमकां धांवताय फट करून येयलो आनी मागीर सारकें हेजेर मात ते धांवलो. हांवूय धांवलें. म्हज्या फुडल्यान आनी 3 जाण वयताले. तेणें ताका धरलो एका सर्कला कडेन. मागीर सगळ्या लोकांक ताका धरून मागीर तिका हातीचो चेन काडलो. कितें वॅल्यू चेनीन 40,000 तरी जालें. पब्लिकान धरलो म्हणून गावलो तो नाल्यार तो चेन घेवन गेला. तुमचें नांव कितें मॅडम? Severna Korea. Wife of Arthur Korea. Before we wind up, here's the recap of the headlines. College students stage agitation under the banner of Voice of Students. Students demand immediate action against mental harassment. Mayam will now see efficient development, Anand shared. Retired teacher Milind Madgud questions fulfillment of promises and budget when government do not have funds to pay pensions of retired teachers. This news bulletin ends here. To follow the recent news and activities, keep watching RDX Goa. You can also watch the news on www.rdxgoa.com as well as on YouTube. You can also follow us on Facebook and Twitter. Goodbye.